ओल्ड गोवा पंचायती लागसार खंय थंयचो आमदार मंत्री पांडुरंग मडकयकाराचे बेकायदेशीर बांदकाम आसा। ही सुवात बेसिलिका ऑफ बॉम जिजस चर्चीच्या लागीं आनी हेरिटेज सुवात आशिल्ल्यान थंय असल्या बांदकामांक बंदी। मात खुद्द मंत्रीच खंय बांदकाम करता, ताका ASIन खंय नोटीसय धाडिल्ली। ते आतां ओल्ड गोवा आमची चर्ची सायडीक बाउंड्री आसता आनी तेजी झोनाक सर्टन लिमिटेशन इज देयर, पूण सगळे इनलिगल गाडी आहा भायल्यान, इनलिगल कन्स्ट्रक्शन येयलेलें आहा। इवन आमचो MLA आनी रुलींग पार्टीचो MLA मडकयकार तेजें देखून इनलिगल आहा, ताका नोटीस काडलो ASIन, पूण तेजें कांयच आजून कांयच करूं ना गोवोरमेंटान। आय डोंट नो वाय इनलिगल कन्स्ट्रक्शन खूब मासून जालें। आतां तुमी पयलें आसतलें ओल्ड गोवा इनलिगल येयत आहा आनी नो बडी टेकिंग एक्शन। सरपंच इज देयर, रुलिंगाचो सरपंच तो देखून एक्शन घेयना। आमचो MLA आहा तो एक्शन घेवपाक, तोच आमकां इनलिगल करता आनी कशें एक्शन घेतले? आय वॉन्ट आन्सर फॉर दीस फ्रॉम द गव्हर्मेंट। MLA आहा तोच तो इनलिगल कन्स्ट्रक्शन करता, वॉट इज दीस? सरपंच तेजीच बॉडी आहा, सरपंच एक्शन घेयना, नोटीस काडलेलो आहा ASIन नोटीस आनी तेणें काय आय थिंक दे आर कवरींग फॉर हिम इन्स्टेड ऑफ टेकिंग एक्शन, दे आर कवरींग दीस गव्हर्मेंट इज कवरींग। प्रुडंटान हाचेर मडकयकाराक गाठलो। तो म्हणटा आरोप करतल्यांक आर्किओलॉजिकल रुल्स खबर ना, ते ओल्ड गोवाचे न्हीच। आपणे कायदो मोडलो जाल्यार तांणी तशी ASI कागाळ करची। जे कोण एलिगेशन करपी तांकां आर्किओलॉजीचो रुल्स खबर ना। 100 मीटर पासून आसता, इट इज अ रिस्ट्रिक्टेड एरिया। I have constructed my bungalow beyond the 100 meter, which is a regulated area. There are the two things: restricted area where you cannot construct a new house. If it is a beyond 100 meter, which is a regulated area, you can always ask for the permission. You can obtain the permission from archaeology and you can construct it. The people who are making the allegation on me, that is on the because they don't know the rules. If they have any still they doubt, they feel that if I have constructed my house illegally, let them approach to the concerned authority and take the appropriate action. If these people are from Old Goa, can you name me one single person who called to be a Old Goa Save Committee? Is there any member from the local panchayat? Then enough. These are all outsiders. How they will have the local interest? I am staying there. I am having more interest of the Old Goa because that is my village. I have to keep it clean. कमिटी खंय ओल्ड गोवाचो मास्टर प्लान चालीक लावचो म्हणून एक सारकी मागता, मात कांयच फुडें वचना। 2012 आमचे श्री मनोहर पारेकाराकूय बरयल्लें आसा रिगार्डींग मास्टर प्लॅन। दिगंबर कामत आमचो ex-CM तेका मेळलेले, तेज्या फाटल्यान आमचो लक्ष्मीकांत पार्सेकर चीफ मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, तेका 2014 आमी तेका बरयल्लें आनी तेणी आश्वासन दिल्लें आमकां आमी गव्हर्मेंट फॉर्म जालो म्हणटच मास्टर प्लॅनाक रोखडेंच हात घालतले म्हूण। सद्याक आतां इतलीं वर्सां जालीं कोणाचेंच कांयच खबर ना। मास्टर प्लान नाशिल्ल्यान खंय फेस्ताक कोट्यांनी पयशे मोडचे पडटात। हो पैसो वेस्ट करचे परस मुख्यमंत्र्यान खंय मास्टर प्लानाक हात घालचो। मनोहर पारेकर आमचो आतांचो चीफ मिनिस्टरा कडेन एका जाता तितल्या बेगीन मास्टर प्लॅनाक हात घालचो म्हूण। मास्टर प्लॅन ना म्हणून आतां सद्याक एवरी इयर फेस्ताक गव्हर्मेंट कितलेशे पयशे मोडटा। PWD म्हणजे टॉयलेट फॅसिलिटी, मोबायल टॉयलेट्स हाडपाक अननेसेसरी वेस्ट ऑफ मनी। म्हाका जाल्यार दिसता हे अननेसेसरी वेस्ट ऑफ पब्लिक्स मनी। हे तर आयज हो मास्टर प्लॅन आसलो जाल्यार हे पयशे लोकांचे वेस्ट जावचे नासले। तेका लागून हांव मागतां आतांच्या गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमच्या चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर पारेकरा कडेन जाता तितल्या बेगीन मास्टर प्लॅनाक हात घालचो म्हूण। प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी।